देखून हांगा एजेकिया तेंच म्हणटा देखून आतां एजेकियाच्या बुकान फाटी वचूं देखून हे खोटो मनीस आपलें खोटेपण सांडीत तर तो खरेंच जियेतलो. पूण खोटो मनीस आपणे केल्ल्या सगळ्या पातकांक पाठ करीत जाल्यार आनी सगळे म्हजे कायदे पळोवन न्याय नीती पूण आतां कळीत जाल्ल्या उपरांत येदो पण जावं पण आमच्यात खरें मस्तेन आमच्यात कुशेन आमी जियेल्या पूण आतां कळीत जाल्ल्या उपरांत आमचे खोटेपण सांडून कायदे पळोवन आनी ताजे कायदे पाळून न्याय नितीन चलत जाल्यार आनी ताज्या न्याया प्रमाणे नीती प्रमाणे न्ही संवसारी न्याया प्रमाणे नीती प्रमाणे ऐका तो खरेंच जियेतलो. ताका मानवाच्या रितीन ताचे न्याय ताची नीत ताचे उपादेश ताचे उतार आमी पाळून जियेता जाल्यार आमी खरेंच जियेतल्या. देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां ताचे उतार पाळूंक मुखार ऐका तो मरसो ना ताणें केल्ल्या खंयच्याय पातकाचो हांव आनीक उगडास करचो ना. वडली भावान ते तुमकां सांगलें उतार काढ ताजे सशीन धांवून येतल्यांक तो राखोन आसा दाया दाखोवंक काकळू दाखोवंक केदे व्हडल्यान पाताक जाल्यार तो मनांत लेखीन आसतना तुका आरोन धरूंक पटलून धरूंक त्या वेचीक पुताक बापायन पयलें लेख घेतले न्ही खंय गेल्लोय रे कितें केलें रे कशें वगडायलें रे कोणा सांगता माझा मारले रे विचारलें न्ही ताका ताजी जट्टी केली ताजी परिक्षा केली ताका बेश्टा येयलें मागीर ताका ये भितर आनी मुखार तशें करिनाका आनी भितर घेतलें वय मू ना गी कितें केलें ताजे लेखपाक घेतले धांवता पयस सुद्दां तुमच्या पुताक पळोवन बापय धांवून येता पुताक आरोन धरता पटलून धरता आनी साकरांक तो कितें सांगता वसा वेग्गी वसा बऱ्यांतलो बरो दोगलो हाडा बोटाक घालून मुती हाडा पांयांक घालून मोचे हाडा आनी पुश्टी फटको मारा. तरी देवा अशी तूं आनी हांव मी फाटी येताना पळया न्ही भाव कितें राखोन आसा तुका आनी म्हाका आमकां कित्याक तुज्या म्हणजे आमच्या मतीक येना आमी कित्याक आनी की कश्टांत पडोवंक कशी वता पिड्यान पडोवंक कशी वता दुस्माच्या हातान पडोवंक कशी वता ह्या नश्ट्यांच्या अधर्म्याच्या पातक्यांच्या सांगाता रावंक कशी व्हरता सोडा तांकां नाका. एक एक घडीत आमच्या भोंवतणी जातात तें तुमी आयकल्यार भावा भयणीनो बायलां सांगाता तुमचो सहवास नाका कोणा कडेन वाद विवाद नाका कोणा कडेन तर्क नाका कोणा कडेन झगडे नाका कोणाक राग करूंक वचनाका कित्याक आजकाल तरणाटे पुराय नशेंत आसात नशे समजाता तुमकां नशे म्हळ्यार कितें म्हूण सोरो पिवन न्ही ड्रग्स घेवन शिकचीं भुरगीं नशेंत आसात शिकचे भुरगे नशेंत आसात आनी तुमच्या भुरग्यांक तुमी हॉस्टेलान दवरतात पीजीन दवरतात कितें जाता म्हळ्यार तुमकां कळीत ना बाबा ही सत्राय. एक दीस मागीर रडा नाका जेजून पयल्यान सांगलां म्हजे पासून रडा नाका रडा तुमी तुमच्या सांगलां पयलेंच तें तुमच्या उडासा काडची मुखार ऐका ताच्या प्रामाणीकपणाक लागून तो जियेतलो. प्रामाणीकपण देवा मुखार जोबा बरी जोब कितें जावन आसलो जोबाच्या बुकान 10:1 जोब देवा आमकां प्रामाणीक आनी नितीवंत मनीस म्हणटा देवाचें उतर ऐका. उस गांवांत जोब नांवाचो एक मनीस आसलो निर्दोश आनी प्रामाणीक मनीस ताजे थंय दोश नातलो देखून देवाचो अशी फाटी येवन तुजी पातकां वळखता देव तुका निर्दोशी करता तुजे ते असलो दोश काडटा तुजी पातकां तो कितें करता रक्ता बरी आसली हिमा बरी धवी करता आनी तांबडी आसली कापसा बरी धवी करता म्हणटा देवाचें उतर.